21 जुलय ह्या दिसाक श्री क्रूज सिल्वा हाणें जें एज पर बॅलटा प्रमाणे ताजे थाराव जो आसा न्ही तो पयले बॅलटाचेर आशिल्लो. त्या नंतर आमी लक्षांत आयलें की हो विशय जो आसा न्ही अत्यंत सेन्सिटीव म्हणजे मणिपूरचो विशय ज्या आयकून घ्या, पयलीं आयका संवेदनशील विशय म्हणजे आयकून घ्या. ह्या विशया संदर्भांत राज्य सरकार जी आसा ती आपले भशेन कारवाय करताच, ताज्याय पेक्षांक जे आसा सद्याक म्हत्वाचे विशय म्हणटा तो देशाचे जे होम डिपार्टमेंट आसा न्ही ह्या विशयाचेर ताणें कारवाय सुरू केल्ली आसा. त्यामुळे हो थाराव आमी हांगा घेनात, आनी हो थाराव जो आसा कितें घेवपाचो आसा तें हांव थारायतलो, आनी हो थाराव जो आसा न्ही हांवें डिझल हाव केला, भायर उडयला. स्पीकर मस्ट नॉट अलाव दीस ऑगस्ट हाऊस and to be the high act of the chief publicity of the stunt. The people of Goa in the support of the Manipur and we stand for the unity, peace and prosperity. The documentary ailli ya velar it was discussed here, it being sub judice, but today I question them and we all together question them that today it is Manipur, tomorrow it could be Goa. Maka injustice kela maje aaj resolution gena sam matke ke dillo assurance dillo aaj ghetle mhanun पण ते जालना. गोंयच्या बाबतीन हाडा, गोंयच्या बाबतीन हाडा, गोंयच्या बाबतीन हाडल्यारूच तुमकां त्रास आसा. इंडियेच्या पीस एंड हार्मनी स्प्रेड करपाक लागून ते हाडल्यारूच तुमकां त्रास आसा. म्हटल्यार आमी करपाचे तर कितें? बरोबर, आय एम कंप्लीटली विथ द ओपोजिशन एंड अवर डिमांड दॅट द प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन बी कन्सेय घालूंक ना, बिकॉज म्हजे कडेन कपडे काळे घालपाक नाशिल्ले आनी हांव घरा कडेन वचना हे दिसांनी डिस्कस जाता. आनी ते जर आमी वॉकओवर दिलो जस्ट विदाउट इवन बींग प्रेजंट, हे आर वी डुईंग ड्युटी.